Praise the Lord. जेजू ख्रिस्त सुडका आणि आशीर्वाद दिता या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता. आसरे स्टुडिओ शंकरपुरात तावन हांव तुमकां म्हजे नामान पटयता. क्रिसमस आमच्या बोवारी, क्रिसमस सेलिब्रेशन आमच्या बोवारी मुस्त बऱ्या रितीन चलोवन आसा. पोरगांवांच्या गांवांनी पळोवचें जाल्यार रोड पुराय तांणी लायट घालून श्रृंगार केला आणि शॉपिंग मॉलांत जायते आयटम्स हाडून दवरल्यात. आमच्या बोवारी आमी पळयत आसतना क्रिसमस म्हणटा आसतना मुस्त उजवाड, लायट, डेकोरेशन, केक्स, गिफ्ट्स आनी सांता क्लॉज, जिंगल बेल अशें आमकां पळोवंक मेळटा. बट देवाचें उतर आमी इल्लें गुणायेंत वाचतां जाल्यार म्हळ्यार एका काळजाच्या आशेंत म्हळ्यार एक सत जाणा जायजे म्हणल्या एका इरादेन आमी देवाचें उतर वाचतां जाल्यार जावं पुरो माथ्यावाची शुभवार्ता, जावं पुरो लुकाची शुभवार्ता, जावं पुरो जुआवन बरयली शुभवार्ता, अंतू पयले 3-4 चॅप्टर आमी वाचता आसतना क्रिसमस वा क्रिस्ताचो जल्मा दीस हाज्या विशयांत आमकां इल्लें चड शिकोवंक मेळटा. म्हळ्यार जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयलो, ताचो उद्देश कितें हें आमकां ह्या उतरांतावन शिकोवंक मेळटा. आमी पळयता देवाच्या उतरांतावन जेजू क्रिस्ताक देवान एक सोडवणदार जावन आमकां ह्या संवसाराक धाडला. जेजू क्रिस्त बसयल्लो सोडवणदार जावन आसा. म्हळ्यार केदाळा मनीस देवा विरुद्ध पाताक ताणें आदारलें. म्हळ्यार मनशान उजवाडा बदलाक काळो कांत रावोवंक निर्धार केलो. केदाळा मनशान सता बदलाक फोट आपणायली, म्हळ्यार सताक तिरस्कार केले आनी फोटीक आपणा भितर ताणें दवरलें. केदाळा मनशान जिविता बदलाक मोरनाक चॉयस केलो. केदाळा मनशान देवाच्या मोगा बदलाक पातकाक आरयलो. तेदाळा मनशा भितर काळोख आयलो. मनीस पातकाचो गुलाम जालो आनी ह्या मनशाक ह्या स्थितींतून भायर काडूंक एक सोडवणदाराची गरज आसली. तो सोडवणदार जेजू ख्रिस्त जावन आसा आनी त्या सोडवणदाराक बाप ह्या संवसाराक धाडटा. आमी देवाचें उतर वाचता. आमी पळयता मनीस देवातून इतले पयस वता की आज ताका जेजू ख्रिस्त कित्याक आयला, खरें क्रिसमस म्हळ्यार कितें तें ताका पाप गुत्तू ना. देखून थोड्यांचे क्रिसमस 24 डिसेंबराक आसता, थोड्यांचे 25 आसता, थोड्यांचे सगळो डिसेंबर म्हयनो क्रिसमस आसता. बट केदाळा एक मनीस क्रिसमसाचो खरो उद्देश, जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो खरो उद्देश जाणा जाता आनी त्या जेजू ख्रिस्ताक आपल्या काळजान स्विकार करता. केदाळा एका मनशा भितर आसलो काळोख भायर वता. केदाळा जेजू ख्रिस्त म्हणलो उजवाड एका मनशा भितर येता. तेदाळा हालेलुया एक खरें क्रिसमस वा खरो उजवाड वा खरो संतोष त्या मनशा भितर येता. कशें हांवें तुका पयलें सांगलें, मनशान देवा बदलाक देवसाराक, देवा बदलाक मनशांनी केल्ल्या रुपण्याक आराधन करूंक सुरू केलें. मनशान केल्ल्या रुपण्यांत इमॅजिनत देव मेळना. देवाचें उतर सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय 21 वाक्यांत देवाचें उतर अशें सांगता, देवाक ती वळखतली जाल्यार म्हळ्यार देव आसा, देव म्हाका पळयता, देव भिरांतेंत चलच्या बदलाक थंयसर बरयलां देवाक ती वळखतली जाल्यार तो देव म्हणून ताका फावो तो मान दिवंक ना, अर्गां दिवंक ताणें इन्कार केलें. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हे आसरे टीव्ही तुम्ही पळोवन आसात. ह्या आसरे टीव्ही मुखांतर हांव तुमकां सांगून आसा, कितलेय बिजी आसल्यार देवाक अर्गां आनी ओगलाप
आर्गा आणि मान दिवंक विसार नाकात. जावं पुरो आयचो दीस तुमकां मस्त बिसी जावन गेलो, तुम्ही चिंतले बरी जावना जाल्यार एक 10 मिनटां 5 मिनटां आपणाकच प्रत्येक कर्ण देवाक तुम्ही उलो मारा, देवाक तुम्ही आर्गां दिया, देवाक तुम्ही उपकारी जाया. हांगासर बरयलां त्या लोकांक देवाची वळख आसली जाल्यार तांणी देवाक दिवचो मान दिनासतना मनशांनी केल्ल्या इमाजीक, मनशांनी केल्ल्या रुपण्या मुखार वचून ती आड पडली. देखून थंयसर बरयलां तांचे सर चिंताप व्यर्थ जालें. म्हळ्यार देव म्हणून कोणाक तांणी चिंतले, देव म्हणून कोणाक ते आपयताले, तांच्या चिंतनाद्वारे तें चिंतप व्यर्थ जालें. कित्याक देव मनशांनी केल्ल्या इमाजींत वा मेल्ल्या वस्तूंत देव ना. देखून खालें जालें गी म्हळ्यार थंयसर बरयलां तांचे काळीज दाड्डें जालें, तांचे मोती अंधकारांत भरल्यो. देखून आज अंधकारांत भरल्या मनशाक आपल्या आवयचो उडास येना, आपल्या बापायचो उडास येना, आपल्या वडिलांचो उडास येना, खाली पयसांचो मात उडास येता. कित्याक काळजांत काळोख भरला. मनशेपण म्हणलें तांणी विकलां. ह्या मनशाक बदलूंच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. केदाळ आमी आमकांच देवा मुखार तक्षितांव आनी आमचे भितरले शृंगार आमी करता, भितर आमी नितळ करता. भायलें डेकोरेशन बरें, घराक आमी सजोवंक जाय, घराक आमी लायट घालूंक जाय, नेकेत्र बांदूंक जाय आनी कुसवार हाडूंक जाय, केक कट करूंक जाय, हें बरें. बट हे आमी वर्सां करनासा. बट आमचे जिवीत आनीकी बदलू ना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत काळोख आसा. आनी थोड्यांच्या घरांत बाटली सोरो क्रिसमसाच्या नांवांत आसा. कित्याक भितर काळोख आसा, भितर देवाचे भिरांत ना. केदाळ उजवाड जेजू ख्रिस्त कोरो सोडवंदर ताज्या उतरांचो उजवाड आमच्या भितर येता आसतना काळोख पयस वता, पातक पयस वता, मरण पयस वता. हालेलुया. आनी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत खरें क्रिसमस आमी आचरण करूंक जाता. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आसरे टीव्ही पळोवच्यानो, तुमकां ह्या क्रिसमसा द्वारे अपार बेसांवां देव दिवूं दी. आमी इतले वर्सां संवसार कशें आशेता तशें आमी क्रिसमस सेलेब्रेट केलां जावं पुरो. हांव सांगना ती सूख म्हूण हांव सांगना, केक करची कांय सूख न्हय, कुसवार करची कांय सूख न्हय, सांगाता मेळोन जेवचे कांय सूख न्हय. बट क्रिस्ताक आमच्या काळजांत आमी जागो दिवंक जाय. खाली क्रिसमसा तेदेळा वा कश्ट येता आसतना मात क्रिस्ताचो उडास न्हय, क्रिस्त आमचें जिवीत जावन आसा. त्या क्रिस्ताक सदांच आमी नेसोवंक जाय, त्या क्रिस्ताक सदांच आमच्या काळजांत आमी दवरूंक जाय, त्या क्रिस्ताक सदांच आमच्या मोतींत आमी दवरूंक जाय, त्या क्रिस्ताक सदांच आमी मान आर्गां होगलाप आमी दिवंक जाय. मोगाच्यानो, सर्ग संवसार असलो देव आज खाली सर्गार मात्र जियेना. कोणे आपल्या काळजांत जेजू क्रिस्ताक आपयला ताज्या काळजांत तो जियेता आनी ताजें जिवीत तो बदलिता. देखून मोगाच्यानो, ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमी आमचे पयशे वेस्ट करनासतना आमच्यांकी चड गरजेची आमच्या शेजारा वा आमच्या कुटुंबा मदें वा आमच्या समाजेंत जायते लोक आसात. क्रिसमसाच्या नांवान आमी ड्रेसाक ताकाक पयशे वेस्ट करच्या की जे कितें इल्लो एक वांटो आसा तो आमी आमच्यांकी लेस फॉर्च्युनेट म्हणटात इंग्लिशान, म्हळ्यार आमचे बरी ती इतली ब्लेसड नात. तांचे घर पावसाक पावस भितर पडटा, तांच्या भुरग्यांक सारकें नेसाण ना, तांच्या भुरग्यांक शिकप दिवंक तांकां आशा आसा बट कुमोक तांकां ती सकत ना. अल्या लोकांक ह्या क्रिसमसा टायमार तुमी वसा, मेळा आनी तांकां मोग दाखया. जाता जाल्यार इल्ले पयशे दिवन तांकां तुमी ब्लेस करा. जाता तर तांकां एक बरें जेवण दिवन तांकां ब्लेस करा. आनी जेजू कित्याक ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हणून तुमच्या कार्यांत तुमी दाखया. हेंच जावन आसा एक रायट वे ऑफ सेलिब्रेटिंग द क्रिसमस.
आमी अशें हेरांचो मोग कर, हेरांक मोग दाखोवन जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक कित्याक आयलो हें सत आमी हेरांक सांगून हालेलुया आमी क्रिसमस सेलेब्रेट करूंक जाय. आज क्रिस्त आमच्या काळजांत आसूंक जाय. आज क्रिस्ताचो मोग आमच्या काळजांत आसूंक जाय. आनी क्रिस्ता विशयी सांगूंक आमी लजोवचे न्ही, कित्याक जेजू ख्रिस्त मात्र वाट, जेजू ख्रिस्त मात्र सत आनी जिवीत जावन आसा. जेजू क्रिस्ता भायर सोडून ना. आमी पळयलें जेजू ख्रिस्त कित्याक ह्या संवसाराक आयलो. ही वॉज ए प्रॉमिस सेवियर. हो बसल्लो सोडवंदार जावन आसा. केदाळा मनशान देवा बदलाक देवसाराक विंचलो, देवा बदलाक काळोखाची वाट तांणी धरली. मनशे खूळ काळोखाच्या वाटेन, मोर्नाच्या वाटेंत आसले. ह्या मोर्नाच्या वाटेंत आसल्या मनशा कुळाक म्हळ्यार म्हाका आनी तुका काळोखांतावन हेमकोंडाच्या उज्यांतावन मोर्नाच्या त्या आदीनतावन हातांतावन सोडोवच्या खातीर जेजू ख्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. हें सत तूं जाणा जा. ह्या सत तूं जाणा जाता आसतना ह्या सताद्वारी तुका खंडीत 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 सुटका मेळटली. आनी हाज्या विशयांत चड तुका शिकोवंक आशा आसा. आमच्या मोतींत थोड्या पुढचे अशे सवाल येतात. आमी क्रिसमस कशें सेलेब्रेट करी जाय म्हणून. आमी संवसाराक पळयता आसतना गिफ्टां हाडन वा डेकोरेशन करन वा नेखेत्र बांदून अशें आमी सेलेब्रेट, थोडे लोक सेलेब्रेट करता. बट हातूंत न्हू आत्मीक फायदो आमकां कितेंच मेळना. कित्याक वर्साक अशेंच आमी करनासाव, आमचो दुडू आमी पाड करनासाव. खाली एक आमकां समाधान मेळच्या खातीर ताज्यांकी बरें हांवें हांगा बांदलां वा ताज्यांकी बरें हांवें हांगा केलां वा तांच्यांकी चड वेरायटी आमगेर आसा, अशें एक नॅचरल चिंतप. बट हातूंत कांय आमकां फायदो ना. आमी क्रिसमस देवाच्या उतरा प्रकार, देव कशें आशेता, देवान आमकां कशें शिकयलां त्या उतरा प्रकार आमी क्रिस्ताक आपल्या काळजांत जागो दिता जाल्यार, आनी कोणें पुराय क्रिस्ताक आपल्या काळजांत जागो दिला तांणी त्या क्रिस्ता विशयांत हेरांक सांगता आसतना आमी एक रियल क्रिसमस सेलेब्रेट केल्ल्या बरी जाता. कित्याक म्हळ्यार हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलें, मनशान पाताक आदारन देवातावन तो पयस गेला आनी केदाळा मिशेर तो त्याच पथकान जी येता, पथकाची मोजुरी मोर्न जावन आसा आनी ते मोर्न ताका सासनाक नासाक व्हरून पायता. साबार जण मेल्ल्या मनशा पासत तांचे वयर एक बारी मोग दवरून तांच्या आत्म्या खातीर भेटयतात, मागतात. आमी भेटयल्ल्यान वा आमी मागणें केल्ल्यान वा आमी तांकां उडास केल्ल्यान तांचो आत्मो बचाव करूंक जायना. आमचो आत्मो बचाव जाय जाल्यार आमी आतां जीव आसतना आमचे पातक आमी सांडून जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी आनी सोडवंदार म्हणून स्विकार कर. ताणें दाखयल्ल्या वाटेंत आमी चलता जाल्यार देवाचें उतर आमकां सासणाचें जिवीत बसयता. सासणाचें जिवीत कोणाच्या मागण्यांत कोणें भेटयल्ल्यान मेळना. सासणाचें जिवीत जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक सासणाचें जिवीत हाडून आयला. देखून आमी पळयता हालेलुया जेजू क्रिस्त खंयच्या दिसा जल्मलो, भयंकर सेलेब्रेशन आमी पळयता. हाले आंज बडवे सेलेब्रेट करतात. कित्याक मनशाक, मोर्नाच्या आदीन आसल्या मनशाक सोडोवच्या खातीर, काळोखांत आसल्या मनशाक सोडोवच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलो. ताणें देवाची महिमा ह्या संवसारांत हाडली. काळोखांत असल्या मनशाक उजवाड जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, ह्या क्रिसमसांत हालेलुया आमी चड संवसारीक शॉपिंगांत वा उस्तुरा फाटल्यान वा कुसवारा फाटल्यान वा ताज्या फाटल्यान हाज्या फाटल्यान आमचो टायम वेस्ट करनासतना आमी हें सत हेरांक सांगुया. हें सत हालेलुया हेर आयकोन दी आनी जेजू क्रिस्ताक आपल्या काळजांत ती जागो दिवं दी. अशें हे क्रिसमस तुमकां मुस्त आनी मुस्त आनी मुस्त
अर्थगर्भी जाऊन दी. तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत देवाचे रास येऊन दी. हालेलुया. तुमचे हर एकी दुःख सर्वेस्वर देव पुसून तुमच्या जिवितांत संतोष समाधान देव दिवून दी. हे मुझे मागणे जावन आसा. देखून मोगाच्यानो तुमचे कितेंय प्रेयर रिक्वेस्ट आसात और तुमकां खंयची कावन्सिलिंगाची गरज आसा, तुम्ही या आसरे टीव्हीक वा आसरे स्टुडियोक तुम्ही फोन करियेत. आयले तुमचे प्रेयर रिक्वेस्ट तुम्ही धाडियेत. आमचे टीम तुमच्या खातीर मागणे करतले. हालेलुया. आणि खंडीत देव तुमच्या मागण्याक आमच्या मागण्याक जाप दितलो आणि तुमकां हालेलुया देवातून सुटका मेळटली. देवाचो हात तुमचेर येतलो. देवाचें समाधान तुमचेर येतलें. देवाचें समाधान तुमच्या कुटुंबाचेर येतलें. केदाळा तुम्ही जेजूक आपल्या काळजांत जागो दितात. हे पुढचे जेजूक तुमच्या काळजांत तुम्ही आपयल्या उपरांत हालेलुया त्या जेजू सांगता तुम्ही उलोवंक जाय. त्या जेजूक तुम्ही आर्गां वगळाप स्तुती दिवंक जाय. आणि तुम्ही तुमकां सांगोंक जाय, आता जेजू मुझे ते जियेता. हालेलुया. आता जेजू मुझ्या काळजांत जियेता. हालेलुया. जेजू ख्रिस्तान मुजी पातकां पुसून काडल्यांत. जेजू ख्रिस्तान म्हाका नवी सृष्टी केल्या, म्हाका नवो व्यक्ती केला. हालेलुया. अशें देवाचें उतर तुमच्या भितर येता आसतना, जेजू ख्रिस्त तुमच्या भितर येता आसतना, देवाची शांती समाधान तुमच्या भितर येता आसतना एक खरें क्रिसमस हालेलुया तुम्ही आचरण करूंक शकतल्यात. तितलेंच न्हय, तुमच्या दोरी साबार जाणांक हें सत कळटलें आनी ती काळोखांतावन फटकीरपणांतावन मनशांनी केल्ल्या रिवाजींतावन समर्थीतावन तांकां सुटका मेळटली. देवाचें उतर आमकां सुटका दिता. जेजू ख्रिस्त आमकां सुटका दिता. केदळा जेजूचे उतराक आमी पयलो स्थान दिता. जेजूचे उतर आमच्या काळजांत आमी घेता. जेजूच्या उतराचो आमी मोग करता. हालेलुया. आमकां देव त्या उतराची समजुणी दिता आनी ती समजुणी कितें देवाच्या उतरांतल्यान आमकां समजता. देवाचो आत्मो देवाच्या उतरांतल्यान कितें आमकां प्रगट करता, रिवील करता. तो उजवाड आमकां संपूर्ण पडकीरपणांतावन गुलामपणांतावन पिडेतावन शिरापातावन सोडयता. देखून मोगाच्यानो गळाय करिनाकात, अनेक क्रिसमसा खातीर राखा नाकात. हालेलुया. आज तुमचे काळीस देवा खातीर तुम्ही उक्तें करा. जेजू ख्रिस्ताक आपलो सोमी आनी सोडवंदर म्हूण स्वीकार करा. जेजू लागीं तुम्ही येया. जेजूक तुम्ही तुमच्या काळजांत आपोया. जेजू हर एकल्यांचो मोग करता. जेजू आपलें बोगसणें काणगून तुज्या पासो तो वेट करनासा. जेजू तोंड तूं पयस वचनाका. जेजू विशयान हांव पयलें तोंड आयकलां. जेजू विशयान म्हाका पुरा गुत्ता अशें एक चिंतप तुका देवा लागीं येवच्याक आडेना जायत. लेट दीस थॉट्स शुड नॉट स्टॉप यू. थोड्यांच्या मोतीन अशें आसा, हांव जल्मातोन क्रिस्तांव, हांवें बायबल मुस्त वाचला. ओय प्रेज गॉड, तूं जल्मातोन क्रिस्तांव, बायबल तुवें वाचलाय. बट आज जेजू तुका आपोवन आसा. तुजें काळीज तूं उक्तें कर. त्या जेजूक तुज्या काळजांत तूं आपय. तुज्या काळजांत असलो काळो पयसो सोंदी आनी देवाचें सत, देवाचें रास, देवाचें उजवाड हालेलुया तुज्या जिवितांत रास करून दी. ह्या उतराद्वारे देव तुमकां ब्लेस करून दी. देवाचें समाधान आनी संतोष तुमच्या कुटुंबांत आणखी वाडोवन दी. आनी हाज्याकी चड तुमकां शिकोवंक आशय आसा. देवाचे उतरांतल्यान तुमकां शिकोवंक आशय येता. तुमी आमकां बरयत, आमकां कॉल करियेत वा आणखी आमचे प्रोग्राम ह्या आसरे टीव्हीर येवन आसतात. तुमी ते पळया. सो गॉड ब्लेस यू. थँक यू अँड हॅपी क्रिसमस. मेरी क्रिसमस. हाले संतोष भरीत हालेलुया क्रिसमस हांव तुमकां मागतां. केदळा क्रिस्त तुमच्या काळजांत आसा. खंडीत ताजे रास, ताजो संतोष ससण्याच्या ससनाक तुमच्या सांगात आसतलो. सो गॉड ब्लेस यू. थँक यू.